Like, subscribe and get notified. Brave Bana girl who saved the family from the dacoits has been recommended for the Bravery Award by Captain Viriato Fernandez, who met the family on Wednesday. Nayak saved the family when dacoits looted her apartment at Chamundi Arcade in Bana. While the armed criminals were brazenly breaking doors, attacking family members, and creating fear. Ended her father from being hit with an iron rod by 7 dacoits and saved her parents, then escaped through a window to alert neighbors. She deserves a Bravery Award, which will be formally recommended. The Congress party will discuss future action, Captain Viriato told media. Today Sagar Nayak and his wife are alive because of the girl. Very, very sad, very, very frightening and dangerous situation जे गोंयभर चल्लेलें आसा. हें फर्स्ट इन्सिडंट न्ही. दोनापावल जालें, म्हापसा जालें, हांगा जालें, आयज सांताक्रुजूय जाला. खुलेआम बिंदास येतात ते, दारां फोडटात, लोकां फोडटात, कातरतात लोकां. घरान लोक रावता तांकां मार घालतात. आयज पळय ह्या फॅमिली कडेन जालां भयंकर सारकें. कशें जो सागर बाबाक ताणें मारला, तकलेर मार घाला, इतलो ताका बडयला, ताच्या घरकान्नींक बडयल्या, आनी तांची चली आशिल्ली 15 वर्सांची. आयज तर सागर बाब आनी ताची घरकान्न सेफ जाल्यान जाल्यार हे 15 वर्सांच्या चलयेक लागून. ते चलयेकूय खूब मारलो तांणी. आनी ताचे उपरांत सगळी चोरी करतकूच तांकां बांदून बिनून घालय. हे चलयेक वालोर जेन्ना आनीक बापायचे रॉड मारताले, तकलेर मारलो, आनीक मारताले, ताणें हात घालून ताका सेफ केला. बापायक आपणाचेर मार घातला. आनी त्या कंडिशनान त्या टायमार 7 जाण ते चोर, डेकॉयट्स, मर्डरर्स ते रावले. आनी ते सकल येतकूच ते धांवून आयले. आनी कशें आयले? लॉक केल्ले तांकां. ज्या किचनाच्या जनेलांसान चोर आयिल्ले पळय, ते चलयेन 15 वर्सांचे आपणाचे तकली यूज करून तेच जनेल, फोडलेले जनेलांसान भायर येवन 7वे मावयेरसान 2nd फ्लोरार पासून सगळ्या फ्लोरांचेर घरां दारार बडयत आयले. त्या टायमार हे ल्हान भुरग्याचे तकलेन येवपाक, इवन बापायक सांबाळपाक, आवयक सांबाळपाक ताणें आपणाचो तो पिगी बँक, मिलेर म्हणटा आमी, ते मिलेर पासून दिलो तांकां की म्हणजे आवय बापायक कांय करनाका तुमी, हें व्हरात. आपणाचो मोग दाखयलो आवय बापायक. आनी ते इंजर्ड आशिल्ले तशें आयले, दारां बडयत आयले. त्या म्हणसर ते 7 जाण गेले. आनी मागीर लोक जागे जावन हे फॅमिलीक फोन करून सगळे हाडून पळय हो हांव रेज करतलो. काँग्रेस पार्टी वील टेक अप दीस इश्यू. आमचो अध्यक्ष बाब अमित पाटकर दिल्ली ताका आपयल्लो कसल्या मिटिंगेक लागून, इम्पॉर्टंट मिटींग AICCन. ताणें म्हाका दिल्लीच्यान फोन केलो, ब्रीफ घेतले ताणें कशें कितें जालां. आनी तो आयलो तसो एज काँग्रेस पार्टी we will be taking a meeting and deciding future course of action, because as responsible opposition party आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी हे सरकाराक पळय कितें न्हिदल्यात आनी शामील आसा तातूंत तांकां एक्सपोज करपाक. आनी दुसरें म्हळ्यार हे ल्हान भुरगें, शी हॅज शोन एक्झेम्पलरी ब्रेवरी. हे ल्हान भुरगें मार खावन ते पळयता आपणाचो बापूय पडलेलो आसा, आवय अनकॉन्शियस आसा, दार भायल्यान बंद केल्लें आसा. एंड इन दोज सर्कमस्टेन्सीस ते आपणाची तकली यूज करून, डिस्पायट बींग बिटन, ते येता सेम किचनान सान ते उडी मारता. आनी ते मागीर 7th फ्लोरार सान सकल हे दारां बडयत लोकांची येता. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special.
Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop Number Tumarwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop Number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition. Hello everyone. Today we are at ESG and we will be asking people to describe IFFI in one word. IFFI is iconic. IFFI is prestigious. IFFI is global. IFFI is cinematic. IFFI is visionary. IFFI is artistic. IFFI is timeless. IFFI is grand. IFFI is impactful. IFFI is vibrant. IFFI is captivating. Stay tuned. 2 days to go.